भयणी आमी सगळीं देवाची मोगाळ भुरगीं भाव भयणी आमी सगळीं देवाची मोगाळ भुरगीं आमच्या बापान आमकां पयल्या आपल्या मोगान आमकां एकठांयल्या आमच्या बापान आमकां पयल्या आपल्या मोगान आमकां एकठांयल्या. सगल्यांक तुमकां देव बरो दीस दिवं. आनी तुकाय दिवं. बापाची आनी पुताची आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. मोगाच्या भयणी भावनो, देव आमचो बाप आमचे मागणें आयकता. पूण जायते फावट आमी ह्या देवाची परिक्षा करता. आयच्या दिसा खरेपणी आमी आमचो देव पदवीदार हें वळखूंक, ताची आमी परिक्षा ना करिना जावूंक आमकां ह्या पवित्र मिसान कृपा मागुया. पातकी म्हूण ओळखून घेवन आमच्या पातकांची बोगसणी मागुया. सगलीं बरोबर म्हणुया. हांव पातकी सोर पदवेदार देवा आनी तुमकां बाबा भयणीनो, म्हजे विचारून सांगता, मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट आदारून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यां. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोड अपराध. हे पासत भाग्योन सदांच आंकवार मारयेक सगल्या देवदूतांनी भोगता. आनी तुमकां बाबा भयणीनो, म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनत करात म्हूण प्रार्थून मागता. सोर पदवेदार देव आमची काकूट करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. आमेन. सोमया काकूट कर. सोम्या काकलूत कर. क्रिस्ता काकूट कर. क्रिस्ता काकलूत कर. सोमया काकूट कर. सोम्या काकलूत कर. प्रार्थुया. हे वेळार आमची मागणी बापाक उबारुया. जण एकल्यान आपणाक जाय तें मागचें. ह्या मिसांत देवा बापाक दिनवासूंक सोदता. ब्रुनो आनी डॉरिटी गोमेंडीस सगल्या देवाच्या आशिर्वादां पासत. तेच परी देवाक दिनवासता नेवेन्स आनी ऑझलीन गोमेश. आयच्या दिसा वाडदीस मनयतल्या पासत आमी मागता. फादर आल्फ्रेड मोंतेर, हाना वाज. तेच परी आमी उबारता ओत्मो ब्रायन आनी सिलेस्टिना वाज आनीक बेनी गोमीस हांचो. सर्वेस्परा आमच्या देवा, प्रमाणीक आनी साद्या काळजांनी तूं रावताय म्हूण तुवें आमकां भास दिल्याय. तुका फावो तसलें बिराड आमी जावच्याक तुजे कुशे प्रमाणे जिवूंक आमकां आदार दी. हें आमी मागता आमच्या सुमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं. तो खरो देव तुज्या सांगाता, पवित्र आत्म्याच्या एकमणान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणांक. आमेन. उत्पत्तीच्या पुस्तका वेले वाचप. अदावान आपले बायले कडेन कुडीचो एकवट केलो. ती गोरबेस जाली आनी कायनाक जल्म दिलो. म्हणून सर्वेस्पराच्या आदारान म्हाका एक दादलो भुरगो मेळ्ळो. त्या उपरांत तिणें आबेलाक कायनाच्या भावाक जल्म दिलो. आबेल मेंढरां राखतालो आनी कायन शेतकामत करतालो. कांय वर्सां उपरांत कायनान जमनीचें उत्पन्न सर्वेस्पराक भेटयलें आनी आबेलान
बेटोयल्लीं आपल्या हिंडांतलीं मालगोडी मेंढरां आनी तांची चोरप. सोर्वेस्पराक आबेल आनी ताची बेटोवणी मानवली, पूण कायन आनी ताची बेटोवणी ताका मानोंक नात. देखून कायन एकदमूच रागान बोल्लो आनी ताचें मुखामोळ सोगलेंच बदल्लें. तेन्ना सोर्वेस्परान कायनाक म्हटलें, कित्याक म्हूण तूं रागान बोल्लाय आनी तुजें मुखामोळ बदल्लें? तुवें बरें केल्लें जाल्यार तूं मानवचो नासलोय, पूण वायट करशी जाल्यार एका मोनजाती भाशेन तुका गिरासूंक पातोक तुज्या दाराशीं लिपून रावचें ना. पूण तुवें ताका दामावूंक जाय. कायनान आपल्या भावा आबेलाक म्हटलें, आमी भायर शेतांत वचूया. आनी एकदां शेतांत पावतोच कायनान आपल्या भावा आबेलाक जिवेशी मारलो. तेन्ना सोर्वेस्परान कायनाक विचारलें, तुजो भाव आबेल खूंय आसा? ताणें जापाब दिलो, हांव नोकलो. हांव म्हज्या भावाचो राखणो कितें? सोर्वेस्परान म्हटलें, तुवें कितें म्हूण केलें? जमनीर थावन तुज्या भावाचें रगत म्हाका उलो मारता. आतां तुजेर शिरां पडूं आनी ज्या शेतान तुज्याच हातांतलें तुज्या भावाचें रगत घेवंक तोंड उगडलां, त्याच शेतांतलो तूं भायर पडूं. पूण जमीन कामायेस करतलोय, पूण ती तुका फळ दिवची ना. पृथ्वीर तूं पारपळ आनी परदेशी कसो भोंवतलोय. कायनान सोर्वेस्पराक म्हटलें, सोंसूंक जायना तसली कास्त म्हजी. पळय, आयज हे जमनीवेलो तुवें म्हाका धांवडायलोय आनी तुज्या मुखावेलो हांवें लिपूंक जाय. एक पारपळ आनी परदेशी कसो हांवें भोंवचें पडलें आनी म्हाका वाटेर मेळटा तितलीं म्हाका जिवेशी मारूंक येतलीं. सोर्वेस्परान म्हटलें, ना, अशें घडचें ना. कोणूय कायनाक जिवेशी मारीत ताका 7 फावटी अदीक कास पडटली. अशें कोणूय कायनाक जिवेशी मारूंक आयल्यार ताणें ताका मारिना जावं. सोर्वेस्परान कायनाचेर एक शिक्को मारलो. आदावान आनीक एकदां आपले बायले कडेन कुडीचो एकवोट केलो आनी तिणें एका पुताक जल्म दिलो. सेत म्हूण तिणें ताका नांव दिलें, कित्याक तिणें म्हटलें, कायनान आबेलाक मारलो देखून ताचे सुवातेर देवान म्हाका आनीक एक भुरगें दिलें. देवाचें उतरें. देवाचे उडोवपार. हे आयकल्ल्या देवाच्या उतराक आमचो जबाब जावं दी. दिनवासनेचो योद देवाक भेटोय. उदेंती तावन अस्तमते पर्यान सोगटा सोर्वांचो देव सोर्वेस्पर उलयता. पृथ्वीच्या मनशांक तो जमावून हाडटा. तुज्या योजनांनी कसलीच चूक म्हाका मेळना. तुजे होम बी सदांच आसात म्हजे मुखार. जाबाब, दिनवासनेचो योद देवाक भेटोय. म्हज्यो आज्ञा उच्चारूंक तुका कशें फुटवता आनी परत परत म्हजो करार तुज्या ओंठांचेर कित्याक? तूं तर म्हजे समर्थीची करताय बेपरवा आनी म्हजीं उतरां वाऱ्यार वचूंक दिताय. जाबाब, दिनवासनेचो योद देवाक भेटोय. सगलीं उबी रावया. Sorvesporak soisoy, sorvesporak soisoy, sorvesporak, sorvesporak, sorvesporak soisoy. जेजू म्हणटा, वाट सोत आनी जिवीत हांवूच. कोणूच बापाशी वचना मोगर म्हजे वरवीं. Sorvesporak soisoy, sorvesporak soisoy, sorvesporak, sorvesporak, sorvesporak soisoy. सोर्वेस्पोर तुमची सवय आसूं. तुमचेय सवय आसूं. मार्कू परमणी जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सोम्या.
एकदां फारिजियो भायर सरले आनी जेजू कडेन भासाभास करूंक लागले आनी ताची परिक्षा करूंक ताचे कडेन स्वर्गावेली एक खुणा मागूंक लागले आनी आपल्या काळजांतान सुस्कारून ताणें म्हळें, ही सोसोत कित्याक म्हूण खुणा सोदता? हांव तुमकां खरेंच सांगतां, हे सोंस्तीक खुणा मेळचीच ना. आनी तांकां सांडून तो नव्यान ओड्यार चडलो आनी पेले तोडी गेलो. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें वाखाणी तुका क्रिस्ता. मोगाच्या भणी भावनो, जायते पावट एक मनीस जें कितें सांगता तें आमकां सोत दिसना जाल्यार आमी ताचे लागीं म्हणटा, आमकां प्रूफ दाखय वो पुरावो दाखय आनी आमी तुजें सोत मानतले. आयच्या शुभ वर्तमानान आमी पळयता जेजू लागीं फारिजियो खुणा मागतात आनी जेजू म्हणटा, तुमकां खुणा मेळचीच ना. म्हणजे कितें? तूं देवाचो पूत जाल्यार आमकां खुणा दाखय, खुणा दी, प्रूफ दी. दुबाविरेत जेजून जायत्यो खुणा केल्ल्यो, तरूय पूण हे मनीस फारिजियो धर्मशास्त्री जायते ताचेर बाबाड दवरिनासले. आनीक जेजूक खबर आसली, जेजून जरी तर आनीक लेगून खुणा केली जाल्यार तांच्या मनांत सोत रिगचें ना. मोगाच्या भणी भावनो, आयच्या उद्गारांत आमी पळयलां जेजू म्हणटा, वाट, सोत आनी जिवीत हांवूच, कोणूच बापा सरशीं वचना बोगोर म्हजे वरवीं. खुणा मागतात फारिजियो. आज आमच्या जिवितान भितर सरुया. आमी खऱ्यांनीच वळखता काय जेजू आमचो देव, सरवंडार, वाट आनी सोत? व आमकां आनीक खुणाची गरज आसा काय? जरी तर आमी आनीक खुणा सोदता जाल्यार आमकां आनीक खुणा मेळचीच ना. कित्याक ज्यो खुणा, ज्यो सायन्स आमकां जेजूच्यो व देवाच्यो मेळ्ळ्यात त्यो पुरो पवित्र पुस्तक बरोवन आमकां देवाची विजमितां दिसती पडटात. ह्या संवसाराचो ओरोम, हो संवसार चलता आनीक देव आमकां राखता, सांबाळटा, हें सगळें ह्या पवित्र पुस्तकान आमकां मेळटा. आनीक आमकां खुणा जाय काय ना, पूण तरूय पूण आमी सोदता. तूं देव जाल्यार म्हज्या जिवितान हें करून दाखय. तूं देव जाल्यार म्हज्या जिवितांतली ही वरचण भायर काड, पयस काडून उडय. जरी तर आमकां देवाचेर भावार्थ ना जाल्यार कितल्योय व्हडल्यो खुणा लेगून मेळ्ळ्यार आमच्या जिवितान सोत रिगचें ना. हे खातीर मोगाच्या भयणी भावनो, देवाचेर भावार्थ दवरुया, विस्वास देवुया, आनीक वाट, सोत आनी जिवीत दिता तो आमचो एकलोच देव, आमचो सोमी हें वळखूंक आयच्या दिसा ह्या पवित्र मिसान आमकां कृपा मागुया. अशें जावं. शेतांतली सगळीं कोणसांनी बिया, सोमणींतली सगळीं फळांनी पिकां, मुकूट तो वावराचो, संतोश तो कोश्टाचो, पुरुमेत आमच्या जेवणाचो. तोरी बापा दाना सोबार, घडोवंक तुजो एकूच संस्कार. ताचे वरवीं आमी एका जाग्यार
एकठांय सावून एक दीस तुझे मुखार. म्हज्या भयणी भावनो, हे म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर पदवेदार देवबापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मानाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आख्खे पवित्र सभेच्या दावाक सर्वेस्पर मानून घेवं. सर्वेस्परा, हे भेटोवणे वरवीं आमची काळजां नितोड निर्मोळ जावं, आमचे जिणेची चाल नवी जावं आनी तुजी खुशी पाडूंक आमकां गोठाय मेळूं. हे सर्गीचें इनाम जोडूंक आमी पावूं. हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्वर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परताय इबादाव. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. होय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर पदवेदारांनी सासणाच्या देवा, सर्वकाळी आनी सर्वथाय जेजू क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. मोगान आमी ताचें मरण समोरमतां. जिव्या बावार्थान पुनर्जिवंतपण आमी परगट्टां. तीर बरवाशान ताच्या मोहिमेभूत येण्याक अंतरेकतां. देखून आतां देवदूतां भक्तां सांगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायतां. पवित्र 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 दलबारांचो सर्वेश्वर तूं, सर्गांनी संवसार भल्ल्या तुज्या वैभवान. उत्सर्गी तुका जय जय. सर्वेस्पराचे नांवी येता ताका जय. उत्सर्गी तुका जय जय. बापा, खरोच तूं पवित्र. तूंच सगळ्या पवित्रपणांची जोर. तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागतां. जावं ती आमकां आमच्या सोमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशीन कश्ट मरण सोंसूंक वेच्या आदीं ताणें उडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणे, ओ तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पुंची. तेच परी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणे, तुमी समेस्त घेयात आनी आंतलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स, नवे आनी सासणीक कोरोराचें रगत, पातकांचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारोवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. बावार्थाचो गूट परगटुया. तुज्या खुर्सा आनी पुनर्जिवंतपणा वरवीं तुवें आमकां सोडयली सोमया. संवसाराच्या सरवणारा आमची सरवण कर. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवंतपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उणो ही सरवणेची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता. आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतले आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा, आख्खे पृथ्वेचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर. फ्रांसिस्क आमच्या भाग्योन बापा, फिलिप नेरी आमच्या गोडे बापाक आनी सगळ्या यादनिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडय. पुनर्जिवंतपणाचो बरवासो धरून मेल्यान त्याय आमच्या भावा भयणांची खाकळूत कर. तांकां आनी तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें पोरसोडीत मुखार मोड पडोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारये देवाचे माये सांगाती, भाग्योन धर्म दिता आनी सर्व काळी तुका मानवल्यात त्या तुज्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे सांगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता
तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर पदवेदार बापा, सर्वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणांक. आमेन. आमच्या सर्वणाराची आज्ञा मनान धरून जेजून शिकयल्लें प्रार्थोन विस्वासान म्हणुया. आमच्या बापा सर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरास आज आमकां दी, आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बोगोस, आनी आमकां ताळणेंत पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा, सर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गेच्या सुखाक आनी आमच्या सर्वणारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरवाशान अंतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकडुतीन सर्व पातकांतली सटय आनी सर्व आकांतांतली वाठाय. कित्याक राजफुटकी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासणाच्या सासणा. सोमिया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हणलें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय, पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल, आनी तुजे कशे प्रमाणे तिका शांती दी, आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जची येता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणांक. आमेन. सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसा. एकामेकाक मोगान शांती दिवया. देवाचे शिडये संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूट कोर. देवाचे शिडे संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूट कोर. देवाचे शिडे संवसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटा ती. ह्या जेजूच्या जेवणान वांटो घेतली सगळीं आमी सुभागी. सोम्या, तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेवतली. जेजू मोगडा, म्हज्या काळजांत तूं आयलाय, ह्या तुज्या पवित्र आसणे पासत तुका दिन वाचता. हें तुजें आसणें बोडांतली व्हड खुणां म्हज्या जिवितान आनीक दुसरे खुणेची म्हाका गरज ना. जेजू, हें वळखूंक तूं म्हाका कुरपा दिताय. हे तुजे पवित्र कुरपे पासत तुका दिन वाचता. जेजू, असलीच कुरपा आमची भाव भयणां वतरेकता जांकां ह्या वेळार तुका शेवूंक मेळना. तांचे लागीं ओत्मीक एकवट स्पिरिच्युअल कम्युनियन कर आनी तुका शेवल्ल्या पोरी जेजू सगळ्या आमच्या भाव भयणांक भोगून दी. आर्गां तुका जेजू, मोहिमा तुका जेजू, दिनवास तुका जेजू. थँक यू जेजस, प्रेज यू जेजस. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. प्रार्थुया. सर्वेस्परा आमच्या मोगाड बापा, सर्गीच्या स्वादीक जेवणान आमचे बुकेल्ले ओतमे तुवें दादोशी केले. आमचो खरो जीव सांबाळटा तें पोसण आमी सदांकाल आशूंक निर्मी आमी मागता क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं. आमेन. कांय वेळ पवित्र संस्काराक नमस्कार करुया. तुजेर नदरूस घालून
Boglos virun vedaci umoso. लिपून रावलोल्या मोगाच्या जेजू, आमचे पासत ह्या पवित्र उंड्यान तूं लिपलोलो आसाय. आमचो दोनी तूं, आमचो सोमी तूं. हेंच तुजें दोनीपण ओळखून घेवन तुजे मुखार आमी सरपडटा. नमस्कार तुका करता, मोग आमचो तुका दिता. नमस्कार तुका करता, मोग आमचो तुका दिता. जेजू मोगाडा, नमस्कार आमी तुका करता. आमचें काळीज तुका दिता. तूंच आमचो देव, तूंच आमचो धोनी. हें तुजें आजीरपण व्हडांतली व्हड खुणा. आनीक दुसरे खुणेची आमकां गरज ना सोम्या. हेंच तुजें आजीरपण वळखता. तूंच आमचो देव म्हूण तुजे मुखार सरपटून आमी परतून म्हणटा. नमस्कार तुका करता, मोग आमचो तुका दिता. नमस्कार तुका करता, मोग आमचो तुका दिता. जेजू मोगाडा, नमस्कार तुका करता. आमचें काळीज तुका उबारता. सगळ्या आशिर्वादां पासत जेजू तुका दिन वासूंक सोदता. आमची भाव भयणां तूं राखताय, सांबाळटाय. आमची कुटुंबां तुवें राखलीं, सांबाळलीं. आनी आमचे बरोबर सोम्या तूं वाट चलताय. हे खातीर सोम्या तुका दिन वाजतात. ब्रुनो आनी डॉरथी, नेव्हन्स आनी ऑस्लिन गॉमिश तेच परी आयच्या दिसा वाडदीस मनयतलीं. जेजू मोगाडा तुका दिन वाजतात. फादर आल्फ्रेड मोंतेरो, हाना वाज, हेर आमची भाव भयणां आपल्या काजाराचो दीस, जल्माचो दीस मनयतात. तांचे पासत जिव्या देवा तुजी वाखाणणी करता. जिव्या देवाक वाखाणटा, सगल्या काळजांत दिन वाजता. जिव्या देवाक वाखाणटा, सगल्या काळजांत दिन वाजता. जिव्या देवा तुजी वाखाणणी करता. तुजी तुस्त आमी गायता. सोबार जाणांक तुवें पिडेंतली निवारली, बरी केली. पिडा सोसूंक जेजू तूं कृपा दिताय. आनीक आमच्या कोश्टा वेळार जेजू खुरीस व्हरूंक तुजें बोड, तुजो आदार आमकां दिताय. ह्या तुज्या बरेपणा पासत जिव्या देवा तुजी वाखाणणी करता. जिव्या देवाक वाखाणटा, सगल्या काळजांत दिन वाजता. जिव्या
जिव्या देवाक वाखाणटाव सगळ्या काळजांत दिन वाचताव. जिव्या देवा मोगाचे जेजू तुजी तुस्त आमी करताव. तुवें सोबार जाणांक फामिलींतल्या प्रश्नांतलीं सोडयलीं. व्यसनांतलीं भायर सरूंक जेजू तूं आदार दिताय. सगळ्या तुज्या बरेपणा पासत आमी तुका वाखाणटाव जिव्या देवा. जिव्या देवाक वाखाणटाव सगळ्या काळजांत दिन वाचताव. जिव्या देवाक वाखाणटाव सगळ्या काळजांत दिन वाचताव. जिव्या देवा हे वेळार आमचें काळीज तुका उबारताव. जण एकल्यान आपणाक जाय तें मागचें. हे वेळार आमी उबारताव जेजू आमचे प्रश्न, आमची पिडा, आमची व्यसनां, आमची भुरगीं जेजू राख आनी सांबाळ. आमचे नोकरेचे प्रश्न, विजाचो प्रश्न जिव्या देवा तुजे मुखार घालता आनी तूं सगळ्या प्रश्नांतली आमकां सोडयतलोय आनी सोडयताय जेजू हेंच आमी ओळखून घेता. जिव्या देवा वाखाणटाव सगळ्या काळजांत दिन वाचताव. जिव्या देवा वाखाणटाव सगळ्या काळजांत दिन वाचताव. जिव्या देवा आख्खो संवसार आमी तुका उबारताव. कोविड-19 पिडेंत बोडबोळटलो. उबारता तुका जेजू आमचे बोडदेचो वाठार, आमचें गोंयचें राज, भारत आमचो देश, अमेरिकेचो देश, कॅनडा, ब्राझील, रशिया. उबारता तुका UK ह्याय देशाचेर जेजू मोगाडा तुजी दयाळ दिश्ट घाल आनीक ह्या पिडींतली तांकांय निवार. उबारता तुका इटालिया, स्पेन, फ्रांस, जर्मनी, स्वित्झर्लंड, ऑस्ट्रेलिया, आफ्रिका, मोजांबीक, गाल्फ. आख्ख्या संवसाराचेर जेजू तुजी उमळीक नदर घाल. तुज्याच हातान म्हजो हात घालता जेजू. तुका तेंकून विस्वासान जेजू आमी दवरता वाट. तूंच आमचो सोमी हें आमी वळखून तुजेरूच आमी विस्वास देंवता. तुजें उमळीक रगत जेजू ह्या संवसाराचेर शिवराय आनीक ह्या संवसाराक ह्या वायटांतली पिडेंतली पेखोवणी दी. तुज्या हातान म्हजो हात जेजू घालता. तुका तेकून विस्वासान जेजू दवरता तुजी
मोठाई म्हाका दी झुजा वेता हांव दुस्मान मोचे बिरांकू म्हाका बिरांत ना तुजी बोरी उंच दोंगर काडून चोडटा हांव तुज्या उतराक पाडो दिवं दोर्या चोलता हे वेळार ओगेपणांतल्यान आमचें काळीज मोन जेजूक सांगुया. आमकां जाय तें मागुया. अगणीत काकूतीच्या देवा, तूं मोवाळ बाप, दयाळायचो सागर, तुजे मुखार आमी सरपटलोलीं आसा. कोरोना व्हायरस पिडा ह्या संवसारांतली निवार म्हूण सांगूक, हे पिडेंत आसलोल्यांक परतून भलायकी दी जेजू सोमया. पिडेचेर झुजतल्या दोतोरांक, नर्सींक, हेर वावुरप्यांक राख आनी सांबाळ. तांकांय मोनाची शांती दी. पिडेचेर जीं वखदां आयल्यां ती पोरजेक बऱ्याक पडूंक तुज्या आशिर्वादाची गरज सोमया. ही पोरजेक स्वतान आनी नितीन पावूंक तुजो उजवाड जाय दोनया. हे पिडेक लागून जायतीं जाणां बुकेन आसात. धंदे सोंपल्यात, नोकरी ना, रिणांनी बुडल्यांत. असलेय सवे दयाळ काळजां उत्पन्न कर जेजू. जीं दयाळ जातात तांकां तुजी दयाळाय तांचेर ओतय सोमया. आमच्या सरकाराक पोरजेच्या बरेपणाक उपकारता तसले कायदे काडूंक उजवाडान भर. आमी हे पोरजेचेर झुजूंक जाता, सोशल डिस्टन्सींग सांबाळून, मास्क घालून आनी तुजे मुखार सरपटून हें वळखूंक आमकां तुजो उजवाड, तुजी कृपा, तुजें बेसांव दी जेजू. आमेन.